वेगळं केसरी देवा कितली धन्यवाद सांगला रे पावना गो वार्डीक जावन हे गांव येवंक जाल्यार रे कितली पुण्य कोरक उरतस तुका किती गो कल्याणी आज बारी भाऊक जावन उलयतास तू बदल सांगतो गो केसरी आमगेल धनियाकच पळय सकाळी वचून पांय पळोवन आयल्यारच पळय तो एक दिवसच पळय ते दुसचो भारी एकलायक जिरवत गो ते वय गो कल्याणी आमगेल देवस्थाना पूजा पुनस्कारू भजन संप्रदान अब्बा कसं खुश जगता हांग ह्या गावास्क जाल्यार एक पुण्याकर का वय तू सांगिले धन्य जाल्यार रे गो तुगेल तोंड किती बावला आजी कसं की एक आलोचना राशी दिसता कसं सांगचें गो दिसा देवस्थाना वतनच पळय 2 म्हयने भितरी बेगीन नवीची 3 जोडी व्हाण कांपून गेली गो नाही गो कल्याणी देवस्थाना वत्तान तू कसं लागते नवे नवे व्हाण घालून वच्चे तुगेले पोरणी ना हांवें पोरणे जोडून गेलेले तसल पुरो व्हाण घालून वच का तुवें तेद ना कोणी व्हरनाच वय गो देवा पांय पडून रबल्या रे अस पळय न वाण घालून येयल्या रे वाण्याची चिंती गो कसं करचें ताजे खातीर हांव कालच पळय पोरणी वाण घालून गेली गो आसुल्यान तुली दिवय ना गो मेल ग्राचार हो तुवेल पोरणी व्हाणे व्हेली वे पोरणी लड्ड जावन गेल्या गो ते वाण तलरी ते वावला मू कसं लागी गो ते वाण तांकां तुगेले पोरणी व्हाणे तांक चंद दिसली दिसता गो ते रुक्काकी बिल्डिंगाकी दृश्टिकांनी बांदता न्हय तशी बांदचे हेल्ली दिसता गो कल्याणी कसं कर मगी गो ग्राचार गेली म्हणलेच ताकडे नाही गो कल्याणी थंय एक नवे चाया अंगड ओपन जाला न्हय तू काल थंय जेव चमकलेली वे वही गो चमकलेली चा पिवी हांव म्हणू थंय नमुनो चाय मेळटा की ताका चमकली ताण मस्त नमने नांव सांगली गो चाचे म्हाका ते कसं अर्थ जायनी कडेक एक डिप्प चा म्हणालो तेंच दी म्हणलें वय गो तें तुका कोण सांगली गो हांव चा अंगडी चमकला म्हणून हांव काली तंदुरी टी पिव्या म्हणून थंय चमकलेली तंदूर टी पिवन भायर सरतना म्हणालो मागीर काल तुमगेली फ्रेंड आयली काय ना डिप्पू चाय घेवन म्हाका तोंडा आयली उल्लोन चमकल मागीर म्हणालो म्हाका कोण फ्रेंड म्हूण कळ्ळें मागीर मना गेली तूं चशा पुरकी म्हूण तशें हांव निमगेलें गो वय गो केसरी ताणी डिप्प चाय म्हणून कसो दिलो गो तुसवें ते चाच भितरच पळय एक सपुरी दोरी गो ते दोरीक एक हे गो गांठीशी बांदून ते च्या भितर सोडला गो हांव एकाड तकड पळयता गो तागेलो हॉटलान तो कोणूय ना गो म्हाका भंय केल्ले हे अमलाच घालून दिल्ला दिसता गळ्या भांगर अस पळय आतां भांगरा मोल कितली म्हणून गोत्तच न्हू तुका एक चूर गेल्ल्या रे भिवूनच पळय ताका हांवें समज सवलें न्ही सीद सरसरी गरकड आयली गो सगो कल्याणी डिप्पू चाय म्हळ्यार डिप्पू कोरून पिवचे ताजे खातीर न्हू डिप्पू चाय म्हणचे तूंय एक हळ्ळें मांग कशें ताका म्हणचे 4 कडेन वचका पुरो विशय कळका म्हूण कर्मा दिन सायबिणी वय गो म्हाका हें पुरा कशी कळटा हांव खंय वतवे खंय भायर हांव च्या हें पुरा पिना तिणें एकल्यान सांगलें म्हण जमकली कसं की नवो च्या मेळटा म्हूण पळया म्हण जमकली हें पुरा कर्मा दिन अशी डिप्प करून दिता म्हूण आनी म्हाका गोतूस वय ते पुरा आसूं गो आमी एक पायी फिल्मा वचो गो म्हगेले फ्रेंडान एक लायक एक फिल्म आयला म्हण सांगला गो वच्चा गो फिल्मा कसं जाऊ का कसं फिल्म म्हणून सांग कसं आयला फिल्म नवे फिल्म आयला खंयचे फ्रेंडान एक मेसेज पेटयली गो भारी लायक फिल्म के बीडी सेदी बंदा म्हण के भारी लायक कस के गो हें कसं गो नवे फिल्म बीडी से दी बंदा म्हणारी हांवें दोन नांव आयकली हें गो ते बीडी सिगरेट हें तें पुरा ताणल्या रे जिवा वायट नव्हे ताजे खातीर कसं न्ही एक फिल्म केला दिसता कसं न्ही आसूं पुरो पळया कसं न्ही जेव्हा आमी एक परी पळोवन येवया गो आनी ते मस्त बीडी तांता न्हू किटणा कोगमा म्हणून तांकांय सांगया तांणी पळोवची तांकांय कळता न्हू विशय जाल्यार येस पळय कल्याणी म्हाका ह्या एका नांवाची एक डावटाची बीडी से दी बंदा म्हण एक फिल्म आसू वय गो तू कसं ना म्हणतो गो म्हगेले फ्रेंडान हे पेटयला म्हाका आतां विद्याकन हे पेटयला पळय तुका दाखयत पळय
पळय अय्या बिडिसದ ಬಂದ ಕನ್ನಡ ಗಾಲಿ कस वाजीत गो तू बीडी सेदी बंदा म्हणता सम दोळ सोड पड बिडिसದ ಬಂದ सांगत की अय्यो वही गो बिडीसद बंद गो हांव एक बिडी सेदी बंद सांगील जाल्यार पेट्ट का तशी लावंक कोणाला आनी की कल्याणी एक पट तू दोळे डॉक्टरला वचून यो ते टेस्ट करे कನ್ನಡಕ पवर उणी जाला की कसं की इथे फाली वचा बिडिसದ बंद जाल्यार कसं नाही आमके एक बोंडी जाला न्हू फाली वचून फिल्म पळोवन येवया आत्ता हांव घरा वतनी वेळ जालो बाट सरता इथे हे प्रभु हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद ये क्या हुआ